आयज बजेटाचेर तुमी अध्यक्ष बजेट आहे सीएम एक 5 फावट बजेट हे करता सो कितें आसतलें 8 एक लोकां खातीर लोकाभिमुख बजेट हाडचो असो भारतीय जनता पार्टीचो प्रयत्न आसा आनी हे सरकार जें आसा केंद्रांतलें सरकार आनी आमी स्टेटीतलें सरकार एक अनेक येवजणी घेवन लोकां खातीर येता आनी त्यो गरिबां कडेन सकयले स्तरा कडेन पूण सगळ्यां कडेन पावपाचें आसता ताचो तो प्रयत्न आसता आनी आयज पासून एक म्हाका बरें दिसता की सर्गेस्त मनोहर पर्रीकाराच्या 2002 पासून एक्चुअली त्या वेळार 2000 सालापासून ते दयानंद सामाजिक सुरक्षा योजनेच्या पासून आतापर्यंत एक बरे येवजणी ज्यो सामान्य लोकांचो स्तर वयर काडपाक लागून ज्यो केल्ल्यो आसा त्यो आतापर्यंत सकयल वेवस्थीतपणे कंप्लीट जाल्ल्यो आसा सो मागीर तातूंतल्यान आर्थीक खंय कोणाक घर चलोवपाक तांच्या बेजीक निड्सा खातीर गरजेवंताक आदाराक मेळटा त्याच बरोबर बजेट हो आसा तोय बी गोंय राज्याक प्रगती कडेन व्हरपाचो आसा म्हणजे पूल आसतले कन्वेन्शन सेंटर्स आसतली मागीर फ्लायओवर्स आसतले किंवा काही दिल्ले सरकाराचे प्रोजेक्ट आसतले अशें आनी गजाली जातूंतल्यान स्कुलां कॉलेजीस हॉस्पिटल्स आनी कितें ताचेर आर्थीक तरतूद केल्ली आसता जी आमच्या येणाऱ्या भुरग्यां खातीर आनी तांच्या बरेपणाच्या भविश्या तेंच्यानी माफी माग म्हटलं की तुम्ही केजरीवालाचे नाव पिड्यार केलं म्हणटा लिकर स्कॅम तो आता मुक्त झाला सो तुम्ही माफी मागची म्हणटा तुम्ही ताका डिफेम इतलो केलो म्हणटा ते ती केस फुडल्या कोर्टांनी वता आनी ताजे नंतर योग्य तो ताजो निर्णय जावपाचो आसा म्हणटकीर ताजेर इतले तातूंत फुगोटे फोडपाची कांयच गरज ना आनी अजुनूय तातूंत लिंक जी आसा पळय न्ही ते लिंक तुमकांय सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा कितें आसा तें सुद्दां गोंयान आयले आनी येदो व्हडलो सोऱ्याचो महापूर वेगळो आसा पयशांचो महापूर घातलो न्ही आनी इतलें सगळें केलें आनी ताजें हें आसा सो अशें न्ही की एका सकले स्तराचे कोर्टान तुका भायर मारलो हाजो अर्थ असो आसना केन्नाच की वेल्या कोर्टांनी हें तुका अपील करपाक मेळना आणि सरकार अपील करतले अशें ते करतले पळय ते आयले न्ही सगळ्या न्यूजान आयलें तें हांव सांगता कारण तातूंतले इतले डिक्टेट म्हणजे केन्ना कोणी म्हणटात की म्हाका कांय खबर ना म्हणून केन्ना कितें उलोवपाक जाय आनी कितें उलोवपाक नाका तें खबर आसपाक जाय लोक आंदोलन करता मिराबा हांगासर ते परमिशनाचे बोर्ड लायनासतना कामां चालू आसा सरकार ते परत सरकार घेतलीच आनी मुख्यमंत्री तांचे कोण शिष्टमंडळां वचून मेळटले आनी तो सगळो कितें प्रोजेक्ट ताचो अभ्यास करतलो. The voice for Coin.